हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. आणि आयज नव्या वर्साचो दुसरो दीस म्हणल्यार आयज 2 तारीख. तर माझी सगळी सबस्क्रायबर्स आणि व्ह्युअर्स आसा तांकां सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर. आणि माझी फॅमिली तर्फे सुद्धा तुमकां सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर म्हणटा. हॅपी न्यू इयर. हॅपी न्यू इयर. तर आम्ही नेसले त्याच्या वयल्यान तुमकां कळ्ळें आसतलें खंय तरी वचपाक भायर सरता म्हणून. तर आम्ही आयज फातर्प्या देवळां जात्रा चालू आसा, थंय जात्रेक वचपाक भायर सरता. म्हणल्यार सकयल देवळां सद्या स्टार्ट आसा. आयज तिसरो दीस दिसता म्हाका चड करून फातर्पे कानीचो. आनी मागीर थंय जातरी मागीर कुंकळकानीची जात्रा स्टार्ट जातली. आतां मम्मी पप्पा बी आमगेली गेल्या मुखार गेल्या आनी आतां आमी वचपाक भायर सरता. आयज जेवण बी आसा थंय. तर पावत तरी मागीर मेळटा तुमकां. तर जात्रेक वचपाक लागून भायर सरता. मातशी मदीं यू टर्न मारल्या आनी सांग्यार येयल्या. सांग्यार कित्याक काय म्हणल्यार आयज आमच्या वांगडा ही मागीर सरोजा मामी ती कर्नाटका गदग कर्नाटका हांगसरल्यान येयले आमकां मेळपा मुद्दम न्यू इयर आमच्या वांगडा सेलिब्रेट करपा लागून. तेंगेलें घर एक्चुअली आमगेले घर आशिल्लें पळय, म्हाजी मम्मीली घरा कडेनूच तेंची घर आशिल्ली शेजारी ती आमगेली. आनी मागीर थंयच्यान मागीर ती आपली घरा गेली. तेंगे घर कर्नाटक गदग त्या सायडीच्यान. आनी ती आतां न्यू इयर सेलिब्रेशना लागून येयली आमच्या वांगडा. आनी तिकाय बी आमी जात्रेक व्हरपा लागून व्हरपा येयल्या. आनी ती सद्या व्हडली भयणीगे आसा रावपा येयली हांगा. सद्या आतां 4 दीस जाले. आनी आतां आमच्या वांगडा वचपाक भायर सरता. तर या आमी आतां जात्रेक मेळटा तुमकां. कंटिन्यू. जस्ट पावले आमी देवळा कडेन. आनी आतां टायम 1 जालो दिसता म्हाका. आनी आतां पयलीं देवळा कडेन वयता, पड बी दिता आनी मागीर जेवपाचें कितें तें पळयता. आसतलो थंय देवळा मेळटलो.
ऑनलाईनच गेलो मी तर आज का पण ना सकयल देवळां वचून येयली दर्शन घेवन जालें आमगेलें आनी आतां आमी वयर देवळां येयल्या कुंकळकान्नीच्या थंय पोड बी दितले आनी मागीर भायर सरतली सद्या लोक कोण ना हांगा वयर देवळां अजून सकयल देवळाची जात्रा चालू आसा न्हू म्हणून वयली देवळां हांगा लोक चडशी गर्दी बी ना डायरेक्ट अशें बरें भितर वचपाक मेळटा गर्दी नासतना जेवणा मातशी चड लायन आसा खूब गर्दी आसा जेवणा लायनी रावले आमी सद्या 2 जावन गेले कितल्या पावता डाळ गोडचें खतखतें आनी लोणचें हांगा थोडे शेवगा घेवपाक रावल्ले आमी जात्रे वचोन आमी जेवन बीन आतां खंय आसा काय म्हणटले तुमी तर आमी येयल्या सुवर्णागेर आनी तेंगेले घर हांगा जात्रे कडेन लागींच हांगा जात्रे कडेन म्हणल्यार जे शांतादुर्गेचें देवूळ आसा पळय थंयच एक कितले किलोमिटर आसता रे लागींच आसा अशें म्हूण आमी हांगा येवया म्हणलें आनी सरोजा मामी बी येयली न्हू तिका बी घर दाखोवया म्हणलें ती बी फर्स्ट टायम येयल्या हांगा तेंगेर सुवर्णागेर तेंगेलें बी घर दाखोवया म्हणलें आनी आतां मातशी वेळ येवन बसली च्या पिली मातशी उलयली बी खबरी मारली आनी आतां भायर सरता टायम 5:30 जाले आनी आतां घरा कडेन पावता म्हळ्यार काळो जातालो न्हू तर भायर सरता आमी मेळटा घरा कडेन आनी हो आसा तो सानवी आसा न्हू नंडेल चेडू म्हगेलें ताका ट्युशना पावोवपा लागून गेल्लो थंय ते बीच आसा लागीं ट्युशना कडेन थंय बिचार थोडे फोटो क्लिक केले ते दाखयता तुमकां हांव बी रा रे टॉमी हांव वचनाशिल्ली यश अंशू सानवी वंश अशें म्हणून ते सगळे केले थोडे फोटो बी क्लिक केले ते मागीर व्हिडिओन दाखयता तुमकां टॉमी टॉमी मातसो टॉमी आपूच जाल सगळे लोकांक आपून टॉमी घे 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 बरी हुशार बरी करून थोडे चड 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 न्यू येईल तिथं
घराकडे वचपा लागून भायर सरलेली तर मदीं एक म्हादेवाचें देवूळ आसा तें मातशें भितरशें पडटा म्हणून केन्ना पावनाशिल्लें हांव जाल्यार केन्ना पावनाशिल्लें हो पावल्लो तर पळोवन येवया म्हणलें भितर आसा तें कशें आसता देवूळ पळोवया म्हणलें म्हणून मुद्दम येयली आनी येतना देवूळ बंद आशिल्लें आनी तो कोण मनीस आशिल्लो तो मेळ्ळो आमकां ओपन करता म्हणपाक तुमकां लागून तर दाखयता तुमकां भितर कशें आसता देवूळ आनी एक लास्ट एंड अशें हांगा तें भितर देवळा आनी कांयच ना हांगा थोडी घर बी आसा लोकाली आनी एकूच हो येयले तेन्ना एकूच आशिल्लें देवूळ हांगा आनी आतां बरें आतां जालां हांगा डेवलप जालां बरें दाखयता तुमकां सरावंडींग दाखयता आनी देवळा भितर दाखयता सासणी पुरुष सासणी प्रसन्न डोंगर पळय पावयना हांगा नाटकां जाता येता नाटकां हे शांतादुर्गा देवूळ बंद आसा न्हू डोंगर न्हू बरें दिसता न्हू थंड दिसता सामकें हांगा काय ना पळय आवाज ना कोणाक रस्तो पळय देवळा फाटल्यानच्यान जॉईन करून पावले तांब्या भरता फेरी काय कळना कितशें बेश्टेशें दिसता हय हांगा बेश्टी दिसता पळय कसो रस्तो आसता का हो पळय पळय रस्तो रस्तो आसता का देवळा येवपाक ते सायडीन देवळा येवन इतली बरें दिसली सामकी आनी हांगा सामकी थंड दिसता सामकी बरें आनी चारय वाटेच्यान सगळीं अशीं देवळां आसा एक म्हादेवाचें सप्तकोटेश्वराचें शांतादुर्गेचें अशें म्हणून सरावंडींग सगळ्या सायडीच्यान देवळां आसा देवळा वचून येयली आनी आतां वयता घरा कडेन सांज जावपा येयली 6 जावपा येयली आनी आतां काळोख बी जातलो न्हू म्हणून आतां डायरेक्ट तुमकां घरा कडेन मेळटा हे पळय मोर हे पळय हे पळय जस्ट पावली घरा कडेन आमी आनी टायम 7 जाले सकाळी भायर सरलेली 11 साडे 11 सुमार अशी भायर सरलेली आनी आतां सामकी काळखां अशी भितर सरल्या म्हणजे टायम सद्या 7 जाल्या आनी दीस फुल्ल दीस असो सामकें भोंवपाकूय अशी गेली आमी म्हळ्यार भोंवपा म्हळ्यार सगळ्या पयलीं मामी कलेक्ट केलें सांग्यार वचून भयणीगेर आसना ती रावपा आयल्या मागीर ती घेतली तेजे नंतर म्हणटू हांगा गेली फातर्पे गेली फातर्पे मागीर थंय सकयल देवळां पांय पडली दर्शन घेतलें मागीर वयर कुंकळकांनी आनी त्या देवळां वचून दर्शन घेतलें आनी मागीर मातशी फेरी भोंवली फेरी म्हणल्यार अशी व्हडलीशी चडशी ना फेरी कित्याक आतां चवथो दीस आशिल्लो देवाचो जात्रेचो म्हणून चड फेरी ना मातशी थोडीशी फेरी आशिल्ली आनी कितें खाजें शेव बी तशें कितें थोडें घेतलें आनी मागीर जेवणा लायनी तुमकां दाखयल्या व्हिडियो कितली गर्दी सामकी जेवणा लायनीक इतली सामकी एक अर्दवर सुमार पूण जेवणा उरली आमी लायनीक आनी मागीर अशी झिगझॅगशी आशिल्ली लायन ते अशी स्ट्रेट लायन आशिल्ली जेवणा वचपाक झिगझॅग आशिल्ली म्हणून पावली आमी रोखडी जेवणाक आनी जेवण सुद्दां बरें आशिल्लें थंय 2 अशें कितें आमकां जेवण पडलें जेवपाक आनी मागीर तेजे नंतर आमी मागीर सुवणागे वचून सुवणाले घरा लागीं थंय देवळा कडेन म्हणून थंय वचून मातशी येयली अशी बसली खबरी बी मारली आनी च्या बी पिली आनी हो बरो बिचार बी वचून येयलो फोटो बिटो क्लिक केल्या म्हाका मातशी मिस जालें तें म्हाका मातशें थंय वचपा जाय आशिल्लें पळोवपाक बरें ते कोण्याची सर्कलशी केलें तें पळोवपाक म्हाका बी जाय आशिल्लें म्हणून नेक्स्ट टायम पळोवया मागीर गेले जाल्यार मागीर थंयचो एक व्हिडियो घालता तुमकां
तर पावली आनी आतां घरा कडेन आतां मातशी फ्रेश जातली आनी व्हिडिओ एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर अँड सबस्क्राईब करा. चॅनलाचे नवे असल्यार सबस्क्राईब करपाक विसरनाका. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.